काणकोण तालुक्यातलं एकूच एक बस स्टँड आणि हो सारको बॉर्डरी आसलो पळय लागीं तेकून आसलो बस स्टँड हांगा इंटरस्टेट सगळ्यो बसी हांगा येतात आनीक हांगा कितल्योश्यो जेन्ना 2004 बस स्टँड बांदलो विजय गोंयकार स्वताच्या स्वप्नांतल्यान आनी ताचें इनॉग्रेशन आमगे स्वर्गीय माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर बाई हो इनॉग्रेट केल्लो आनी त्या टायमार सांगलें ह्या बस स्टँडाचेर टायम टू टायम मेंटेनन्स जातलें पेंटींग जातलें बट तेजे नंतर हांगा खुबशे वर्स जालीं कांयच जायनासलें जेन्ना आमी आवाज करतना कितें जातालें हांव म्हणटा ह्या दंबर ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाक एनावळ येता हांगची कडच्यान हांगा शॉपकिपराची रिवेन्यू येता कडच्यान रिवेन्यू येता बसीकेच्या रिवेन्यू येता मागीर पे पार्किंग आसा हांव म्हणटा तोच पयसो जो येता तो हांगा ह्या मेंटेनन्साक घालन हें आनी बरें मेंटेन करून दवरपा जालें पण आज ह्या बसीचे परिस्थिती तुमी पळयात फाटली फावटी आमी 2020 आमचे छप्पर गेल्ले ते बी खूब डिले जाताले पण आमी बोवाळ घालन ते मागीर छप्परान घालन घेतले आतां हांगा हे स्टिलाची हें आसा पळय स्ट्रक्चर आसा ते खुबशे रश जाल्ले आसा तो समज टायम टू टायम पेट जाल्यार ते आनी बरें उरता आसलें हांगा आतां दिग्गजाची गरज आसा हांगा आख्ख्या गोंयचे आख्ख्या देशातले आख्ख्या वर्ल्डाचे ट्युरिस्ट हांगा येतात हे बस स्टँड पळोवन आमची वेगळीच तेमी हें करतात जजमेंट करतात ताका लागून एक बस स्टँड एक सोबीत आनी बरो बस स्टँड आमकां आसतो आमकां दिसतालो काणकोणकारांक ताका लागून आतां आमी कितें समज नदरी हाडिल्ले सरकार कितें म्हणटा दिवपाची गरज ना मुख्यमंत्री दिवपाची गरज ना म्हणटा मंत्री दिवपाची गरज ना म्हणटा आमदार दिवपाची गरज ना म्हणटा अरे तुमकां ह्या न्यूज चॅनलांनी मागीर न्यूज पेपरांनी सोशल मिडियान तुमची नजरी हाडिल्ले थंय फुटून गेले कळना तुमकां आदेश दिवपाक कळना आज हे महामंडळ कोणा कडेन आसा सरकारा कडेन आसली चेअरमॅन कोण रुलींग सरकार रुलींग पार्टीचो आमदार न्ही हांगचो आमदार कोण रुलींग पार्टीचो न्ही ह्या लोकांनी आमकां आदेश दिवपाक जाय न्ही ते आदेश दिल्यार ते येतले न्ही तुमकां समज लोकांले पॉयंट गेला जाल्यार तुमी कशें करूं शकतले बरोबर तुमी सिरियस आसा तेन्ना काम जातलें आज पळय आमी काल वचून तांकां आमचें डेलिगेशन वचून तांकां मेळ्ळें तांची सगळी नजरी हाडिल्ल्या सविस्तर मागीर सांगलें कितें आसता ती परिस्थिती काणकोण बस स्टँडाची ते आज इमिडिएटली दुसरे दिसा येयले वॉलोट तांकां जो पर्यंत सारकी समजोवन सांगना तो पर्यंत येना न्ही आज सगळी तांची टीम आयली आमचो मडगांवचो आमचो MD आयिल्लो मागीर बाकीचे कितें इंजिनियर्स आयले आनी आतां सगळी इन्स्पेक्शन केल्ली आसा आनी आतां म्हाका दिसता ह्या इन्स्पेक्शना नंतर तेंगेले हांगा कितें कितें प्रॉब्लम्स आसात जे मेंटेनन्साचे रिपेर्साचे ते हाती घेतले म्हाका सांगले आसा